भाजपाचे सरकार फकत मंत्रिमंडळाच्या विस्तारांत तशेंच खंयच्या मंत्र्यांक काडपाचे आनी कोणाक घेवपाचे हाचेच राजकारण करता। गोंयचे समाजकारणा विशीं ह्या सरकाराक कांयच पडिल्लें ना अशें विधान म्हापशा काँग्रेस गट अध्यक्ष विजय भिके हांणी केलां। मुखेलमंत्री जाल्यार दिल्ली भोंवतणीच हालीं व्यस्त आसा असो तोमणो विजयान मारला। वास्को गाजता कळ्ळें, लोकांचे हेल्थाचे प्रॉब्लेम आहा। आमी हेल्थाचेर कितलेशे गजाली उलयता। आयज पळोवंक गेल्यार पणजे असल्या शहरांत डेंगू आनी मलेरिया स्प्रेड जाल्ले आसा। आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय न्हू। आमी फक्त 5 स्टारा भशेन आमची हॉस्पिटलां बांदली म्हणून जायना। आनी हेचेर आवाज उठयतलो जाल्यार मेन आवाज आसता तो एसेंब्लीन आसता। आतां तांकां कितें जालां, एसेंब्लीन आवाज कोणी काडपा नाका। ते रेकॉर्डेड जाता। सो असली खंयची डेमोक्रेसी। आमचो जेन्ना सरकार आसतना आमी सेंट्रलाच्या पोतान आयकून घेताले न्हू, आमचे इश्यूज थंय डिस्कस जाताले। आतां हे आमदार जावं हे BJPचो CM फक्त वयर वयता आनी कॅबिनेट कितें करपाचें, हेका घेव काय तेका घेव हेच चालू आसा तेंचे। तुमी पयला आसतले फोटो, आयज अमित शाक मेळ्ळो, फाल्यां आनी कोणाक मेळ्ळो, हेच पळयता। हांगा सरकार काय ना।